हांव खुश आहा। हांव भाईन म्हाका सगळ्यांक सपोर्ट केला आनी सगळ्यांनी देव बरें करूं। दोनाल हेवो बी येयला, सगळीं आयज येयला। कोनिवाडा कोलवाळी वाठारांत रावपी 65 वर्साची कांचन नाईक हांचे घर पावसाक लागून कोसळिल्ले। आपल्याक कोणेय मदत करची म्हूण तिणें लोकांकडेन आव्हान केल्ले। इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान तिची स्टोरी आमी हायलायट केल्या उपरांत स्थायिक आमदार तथा मंत्री निळकंठ हळर्णकर तशेंच स्ट्रीट प्रोविडन्स एनजीओचे फाउंडर डोनाल्ड फर्नांडीस हे मदतीक मुखार आयले। स्ट्रीट प्रोविडन्साच्या वतीन कांचन हांका घर बांदून दिवपाचें आश्वासन दिवन भूमिपूजन करून आज सावन ताचें काम सुरू केलां। चौथी पयली तांकां घर बांदून दितले म्हूण स्ट्रीट प्रोविडन्साचे डोनाल्ड फर्नांडीस हांणी सांगलां। त्याच प्रमाण कोणाकूय जर कांचन हांचे घर बांदून दिवपाक मदत करपाक जाय जाल्यार ताणें ती करची अशेंय तांणी सांगलां। मजगतीं इन गोवान ही बातमी हायलायट केल्या बद्दल कांचन हांणी इन गोवा 24 तास न्यूज चॅनल तशेंच इन गोवा रिपोर्टर साई प्रसाद कुबडे हांचे उपकार मानल्यात। आयज आमी हांगा येयला। आयज फाउंडेशन स्टोन आमी घातला हांगा कोलवाले जाणटी हा एकटीच आनी आमकांय बरें दिसता बाबा की आमी कोणाक पावोंक शकता। एज पार्ट ऑफ स्ट्रीट प्रोविडन्स वी आर कमिटेड टू वर्किंग विथ पीपल विथ डिसेबिलिटीज एंड विडोज एंड पीपल हू आर अलोन एंड सिनियर सिटीजन्स। थँक यू व्हेरी मच। आयज तू कितें सांग सोदता? आयज आमी पळयता तुज्या तोंडाचेर सारकें हासरे दिसले घेता, खुश आसा तूं, कितें सांग सोदता आयज? आयज कितें सांगतलें, आज हांव खुश आहा। हांव भाईन म्हाका सगळ्यांक सपोर्ट केला आनी सगळ्यांनी देव बरें करूं। दोनाल हेवो बी येयला, सगळीं आयज येयल्या आनी आयज तुजें घर बांदून मेळटा, खुश आहे तूं? खुश आहा। ओके, पावसूय पडला देवाचें आमी कामां आमची कामां आयज सारकी। तेन्ना म्हाजें हें घर पडलेलें 2 वर्सां जालीं, आतां दुसरो पावस येयलो। तेन्ना आतां हे सगळे जाण पळय हे MLA बी सगळे येवन गेले, पळोवन गेले आनी सगळे करून सगळे हेचेर घातले आनी आतां हे सगळे बांदपाक रेडी जाल्यात MLA बी आनी आतां हे आयज भुमिपूजन केलां। तेन्ना आतां देव बरें करूं म्हणटा आनी हे सगळे हांव खोशी आहा आयज घरा बद्दल। आयज तुका खूब बरें दिसता? आयज न्हू त्या दिसा सांगल्यार न्हू बाई, तेन्ना म्हाका आयज बरें दिसता। तेन्ना हांव खोशी म्हाजें चवथी पयली घर उबें जाता म्हणून मदत करून पत्र्याचे शेल्टर घातले, थोडे बांदकाम केलें आनी सरकार दरबाराची कितें मदत आमी तांकां मेळोवन दिली। त्याच्या नंतर परत एकदा ह्या नैसर्गिक आपत्तीन घर तेजे जमीनदोस्त जाले। बाईच्या फुडारकारान कोणाक नाही एक स्ट्रीट प्रोविडन्स ट्रस्ट ही संस्था आसा की जेणे करून जे होमलेस आसा, जे भुकेले लोक आसा तेंच्या पर्यंत ही संस्था पावता। जेणे करून ती संस्था जी अशी आसा की झारखंड आणि मणिपूर ह्या स्टेटीन ते आपलें काम करता आनी बरी संस्था आहे। हे सगळ्यांचें आज काम जालां, पण भाईन ती इनिशिएटीव घेतली आनी ते संस्थे कडेन एप्रोच जालें आनी काम आयज आमी भुमिपूजन त्या जाग्याचेर केल्लें आसा। आमच्या मदीं जे आसा ते उपस्थित तेचे संस्थापक जावन आसा डोनाल्ड फर्नांडीस म्हणून जे फाउंडर आनी ट्रस्टी त्याच्या नंतर ते मॅनेजर तेंचे आसा स्वप्नील आनी तेचे माझे मित्र रमेश गाडी गांवकर हे आज उपस्थित आहात। हांव विनंती करता आज तेंच्या विशीं 2 शब्द मांडपाचें हांव डोनाल्डाक विनंती करता। आयज एक बऱ्या कार्याक आमी एकठांय जाल्ले आहात। एक निराधार विधवा निराधार बायल आमची कांचन रमाकांत नाईक ही तिचें घर जमीनदोस्त जाल्लें आसा। जशें सांगलां तशें आमचे मिनिस्टर श्री निळकंठ हळर्णकर बाब तांच्यानी फाटले फावट तांकां आदार दिल्लो आनी ताका छप्परूय घातलेलें। पण आतां पळयत जाल्यार उरलेलो सगळो उर्वरीत भाग सगळो पडला। निराधारांचे अश्रू पुसपाक सदांच स्ट्रीट प्रोविडन्स फुडें येता। आतां स्ट्रीट प्रोविडन्स म्हटलें कोण? ही स्ट्रीट प्रोविडन्स जी संस्था आसा ती संस्था रस्त्यार कोण आदार नासलेले, मानसीक दुर्बल्य येयल्ले आसात, जे आपल्या घरचे लोक सुद्दां तांकां आश्रय दिवपाक तयार ना पळय, त्या मनशांक लागून स्ट्रीट प्रोविडन्सान 15 शेल्टर होम्स तयार केल्ले आसात। तितून 11 गोव्यांत आसात, एक मणिपूर आसा, एक झारखंड आसा आनी 2 महाराष्ट्रान आसात। म्हणजे विश्वची म्हाजे घडे म्हणटा पळय तशें आमी कांय भेदभाव करीत आसता। जे कोण रस्त्यार पडलेले आसा पळय तांकां आमी धांवता। हांगासरले खूब जाण दिसतले हे स्ट्रीट प्रोविडन्स कोण, हो डोनाल्ड फर्नांडीस कोण आनी तो दुखां पुसपाक कित्याक येयलो? डोनाल्डाक दिसता तो स्ट्रीट प्रोविडन्साक दिसता की गरीबांतले गरीब कोण आदार नासले ते आमीच आहात।
ते आमचे आसात तांकां लागून पावूंकूच जाय. तेंच्यांनी फूड बँक स्टार्ट केली. फूड बँकाचे जे कोणाचे जेवण उरता, ज्यो इंडस्ट्रीज आहा तेंचे उरता, तेंच्यांनी सगळे जाण ते परत भुकेलेल्या वांटूंक लागले. आनी हे आतां 15 शेल्टर होम आहा, तितून तांकां मेडिसीन प्रोवायड करता, तांकां शेल्टर प्रोवायड करता, तांकां सगळ्यो वखदाच्यो सुविधा दितात आनी तांकां सगळें परत बरें करता आनी परत तांकां समाजान हाडटा. हें कार्य करता. जेन्ना कांचन रमाकांत नायकाचेर हें उपत्ती येयली, तेचें संकट येयलें म्हणून कळ्ळें पळय, तेन्ना डोनाल्ड बाबाक कळ्ळें. डोनाल्ड बाबू येयले, तेंच्यांनी आमचे मिनिस्टर साहेबाकूय तेंच्यांनी कॉन्टेक्टान येयले आनी ते मुद्दम येयल्ले आसा. ते 4.5 लाख मोडून तेचें परत घर उबें करतले, ताका छप्पर घालतले. आनी प्रोबेबली बिफोर द गणेश चतुर्थी जावच्या आदी करपाचो असो आमचो मानस आसा. आमकां जर देवान पावसूय मातसो थांबयलो, आमकां जर वचूय दिलें जाल्यार आमकां बरें करूंक पावतलें. ह्या बऱ्या कामाक मुद्दम वेळ काडून तुमी सगळे येयल्यात. आमचो मिनिस्टर येयलो, आमचो उदय बाबू वारंगूय म्हाजो मित्र येयलो. त्या खातीर आमी तुमच्या मना काळजांतल्यान आमी तुमचे आभारी आसा, तुमचे उपकारी आसात. आमी सगळ्यांक सांगता की अशें केन्ना केन्ना जाता तेन्ना समाजांतल्या सगळ्या मनशांचो एक कर्तव्य आसता की आपणीय मातसो खान मारप. अपील करीत आसता आमचो डोनाल्ड बाब आनी आमचे स्ट्रीट प्रोविडन्स की आमचे कडेन पयशे ना, आमी अशेंच कोणा कडसून तरी घेतात, आमी तेंच्या लोकांक कडसून दान घेता आनी आमी दान घेता आनी दान दिता. हें कार्य आमचें चालूच आसतलें. तुमी आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या म्हणून देव बरें करूं. धन्यवाद रमेश बाब. On behalf of Street Providence, we are happy to build a house for Kanchan Naik. आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की आमी कितें करूंक शकता. आनी निलकंठ बाब हा मिनिस्टर तेणें आमकां सांगलां की सपोर्ट करतलो, लॉजिस्टिकल सपोर्ट, टेक्निकल सपोर्ट कितें आसा कित्याक आमी दोगां कित्याक हांगा येवंक शकना. सो वी आर हॅपी दॅट आमकां तुका चवथीचे पयलीं कॉन्ट्रॅक्टर सांगला, तेणें सांगलें की ट्राय करून दितलो की बिफोर गणेश आमी हें घर कंप्लीट करूंक शकता. सो थँक यू एवरीबडी फॉर कमिंग हियर. वी थँक द मिनिस्टर, thank the contractor, thank Ramesh Bab, all the villagers, panchayat members, our manager, Sapnesh Salgaonkar. तो मातसो पळयतलो हेका काम चालू कितें आहा तें ऑन एंड ऑफ येतलो पळोवपाक तो. आनी हय तो आनी कोणाचे घरा खूब आमचे कडेन नो एप्लिकेशन आहा घरा बांदपाचे गरीब लोकांचे. सो आमी ते पळयतले मागीर फुडल्या सुमारान तरी पळयतले आमी पळय तेंकां सगळ्याक मदत करूं. सो थँक्यू व्हेरी मच. आनी आमकां कितें आहा मातसो सपोर्ट कर. आजच्या कांचन रमाकांत नायक ह्याच्या घराची पायभरणी ह्या समारंभात आमच्याकडे डोनाल्ड फर्नांडीस साळगांवकर तसेच आमचे मतदारसंघाचे कार्यकर्ते आणि प्रेस. आयज एक गोष्ट रमाकांत कांचन रमाकांताचें घर थोडी पसावलेपणान रिपेर करता. ते घर 3 जणांचे 3 फॅमिलीचे ते एकटी बायकोचे इंट्रस्ट दिनासले. आता जेन्ना पाणी पेटून तेन्ना ती दुसरे भाग पडले तेन्ना तेणी इंट्रस्ट दिले आनी आमचे कडेन येयल्या उपरांत हांवें गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट केलें. कारण आमी पयलीं 15 दीस पयलीं एक फंक्शन केल्लें. कारण ते सबंद गोंयांत म्हापसा हॉस्पिटलां आजून पयलीं GMC आमचे मेंटल हॉस्पिटलान सगळ्याक ते जेवणां सप्लाय करतात, निधी सगळ्यांच्या घरांनी पायता. सो तेन्ना ताका रिक्वेस्ट केल्या उपरांत तेणी रेडी जालो आनी 4.5 लाख एस्टिमेट केला. एक काम हें तांकां बेगीन जाता तें करून दिवपाचें तेणी आश्वासन दिलें. आनी प्रॅक्टिकली ते पळोवन वचून दुसरी फावट तेणी डायरेक्ट 8 दिसांनी सगळे पांय भरणी करता. जेणे करून तेणी आश्वासन दिलां की चतुर्थी पयलीं तो बांदून दितलो आनी पांय भरणी जाल्यार हे हांव तुमचें मागता की देवा कडेन तांकां बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें जे तरेन ते काम करता. आयज आमी पळयता की जाणटी सिनियर सिटीजन आहा तांकां भुरगे आसुनूय भायल्या गांवांत आसून किंवा कांय कारणान ते लागीं गांवांत हांव येवपाक त्या लोकांक हे तिचे घरा पासून टायम टू टायम जेवण दिता आनी असलें काम करता. हे संस्थेची कांचन रमाकांत नायक तिका भुरगीं ना, घोव गेल्लो आसा, कोणाचो आदार ना, कामाक बिमांक कांयच वचना. जेन्ना असल्या मनशाचें घर पडटा तिणें फक्त देवाकूच उलो करूंक शकता आनी देव तिच्या उल्याक उत्तर दिता आनी कोणाक तरी धाडटा देवाच्या रुपान. आमी देव म्हणिनात, मागीर आमी देवाचे सेवकूच. आमी असल्या मनशांनी कितें जाता पळय तेन्ना आमी फुडें सरपाक आमकांय बरें दिसता. आमच्या कृपेन कोणाक तरी घर मेळटलें, कोण तरी तेचे तकलेर छप्पर मेळटलें, मातशें कितें तरी आमकांय ब्लेसिंग मेळटलें आनी आमकां अशें करपाक खरेंच
खोशी दिसता एक्चुअली कित्याक कोणी तरी फुडाकार घेवंकूच जाय आनी कोणी तरी वचपाकूच जाय. आमी एक वेळेर म्हणटा तिणें आमकां उपकार केला की तिका उपकार करपाक चान्स दिवपाक. कोलवाळे खंय आनी सामोर्डा सालिगांव खंय डिस्टन्स आसा, मात आमकां आमच्या काळजान असल्या मनशां बद्दल सदांच माया आसा, ममता आसा आनी कितें आमी करूंक सोदतात. तिचें जेन्ना घर उबें जातलें मागीर तिचें एकलें आमीय खोशी जातले. आमकां कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां आमी 4.5 लाख मोडटले. कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां की तिचें बरें डिसंट घर जातलें. तिच्या तोंडार हांशें येतलें पळय तेन्ना आमचेंय येतलें आनी तुमचेंय येतलें. आमकां तुज्या बद्दल खूब बरें दिसता की तुमचें एक घर तरी तयार जातलें आनी तुमचो त्या वयलो विश्वास चड आसलो की आमी मागलें आनी कोणी तरी दिलें कोणाचें. आज जी कंचना नायक आसा हिच्या घराचें आयज भुमिपूजन आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की कंचना नायक हिचें घर जें आसा हें पोरू पावसान मोडून पडलेलें आनी अंदूच्या पावसान तिचें घर जें आसा हें मोडून पडलेलें. कशा तरेन ती त्या घरान रावताली हें तुमकां तिचें दुख्ख जें आसा हें सगळ्यांक खबरूच आसा. एक वायट परिस्थिती तिणी पळयलेली आसा की 2 वर्सां तिचें घर जें आसा हें पडीक पडलेलें. तिणी जायत्या जाणां कडेन गेली, कोणाचीच मदत तिका जावंक नासली. अखेरेक जेन्ना आमकां कळलें की तिचें घर मोडून पडलां आनी ती वायट परिस्थितीन त्या घरान रावता म्हणून, जेन्ना आमी हांगासर पावले आनी आमी तिची परिस्थिती जेन्ना हांगासर पावली पळयली तेन्ना एक बरो इम्पॅक्ट पडलो आमच्या इन गोवा न्यूज चॅनलाचो. आनी इतलो बरो इम्पॅक्ट पडलो की जेन्ना ती सगळ्यांच्या घरा कडेन दारार वयताली आपल्याक मदत जाय म्हणून, पूण केन्ना कोणें मदत तिका करूंक नासली. अखेरेक आमदारान ही न्यूज पळयली आनी आमदार तिच्या मदतीक पावलेलो आसा. आमदार तिच्या दारी, त्याच प्रमाणे स्ट्रीट प्रोविडन्स डोनाल्ड फेर्नांडीस NGO आनी तेची पुराय जी टीम आसा ही हांगासर पावली. तेंच्यांनी मदतीची हात फुडें केल्लो आसा आनी तेंच्या मदतीन आयज अखेरेक तिच्या घराचें भुमिपूजन जाल्लें आसा. एक बरी गोष्ट हांगासर दिसण्याक येयली आसा आनी तेंच्यांनी इतलें सुद्दां आश्वासन दिल्लें आसा की गणेश चतुर्थी येवच्या पयलीं तिचें घर जें आसा हें नव्या तरेन तिका उबें करून परत एकदां मेळटलें. आतां पुराय कितें अपडेट आसा पळय आमी कंचना नायक आयच्या तोंडाचेर तुमी पळोवंक शकता. एक बऱ्या तरेन हांसलें आसा, ती खूश आसा. आयज ती आपली जी खुशी आसा पळय ती कशा तरेन व्यक्त करूंक सोदता पळय ते आमी तिच्या कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करया. अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, कोलवाळच्यान.